बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सवय असो. तुमचे सवय असो. प्रितीवंत भयणी भावांनो, आयज व्हडा सोतोसान आनी भक्ती भावार्थान आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची सोक्ता संवसाराच्या राजाची दोबाजीक परब आमी समोर ओंपतांव. जेजूचें रायपण संवसारांतल्या मोना परमणे न्हय, पूण सर्गीच्या मुल्याम तत्वांचेर आदारलोलें आसा. जो कोण ह्या तत्वाचे शिकवणेचेर आपलें जिवीत बांदून चलता तो सर्गीच्या दायजाचो वांटेली जाता. हे सोत मोतीन दवरून आयच्या सेवा धर्माचो विशय विचून काडला तो जावन आसा. येयात तयार केल्लें राज तुमचें दायज करून घेयात. ही आयच्या शुभ वर्तमानांतलीं उतरां काळजांत बाळगून जेजू आमच्या गवल्यान आनी राजान आमकां तयार दवरलेलें दायज जोडूंक आमी पुर्ती जावच्याक ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत खतखत्यान मागुया. तशेंच आयच्या दिसा आमी पेद्रूची दोमडी हो आयतार पालतांव. ताचे वरवीं पाप सायब फ्रांसीस हाच्या हाता खाल आख्ख्या संवसाराक गोरचेवंतांक आदार दिता. ह्या सगळ्या वावराचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया. आनी मिसान बाबतीं परिवांटे घेवचे खातीर आमच्या पातकांची दूख धरया. ज्या वेळार आमच्या जिवितांत जेजूची तत्वां, ताच्या राजाची तत्वां आमी जिवंक, जो आमच्या जिवितांत, आमच्या कुटुंबांत, आमच्या समुदायांत, आमच्या वाड्यांत आमी विसरल्या. अनुभव करून तत्वां जावन आसात सेवेची, बोक्षण्यांची, मोगाची. हे भाशेन जेजू तूं म्हजो राजा म्हूण आमी ताका सोबे माजार वो खासगी जिवितान वळखूंक आमी फाटीं सरल्या. देवा लागीं बोक्षणे मागुया. आनी देवाची बोक्षणे दाखोवन सगळीं म्हणुया. हांव पत्की सर्व पवित्र देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्हे हांव चालून सांगता. मनान चिंतून तोंडान चालून वायट आचरण आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. म्हजो अपराध, म्हजो अपराध, म्हजो बोगडो अपराध. ह्या पासो बेगीन सदांच आंकवा मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्व इस्पिरा देवा लागीं विनोद प्रार्थना प्रार्थना मागता. चड प्रभुदा देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बुकसो आमकां सासणेच्या जिविताक पावूंक. आमेन.
जेजू म्हजो राजा ताची सगळी पदवी सगळ्या संवसाराचेर न्ही म्हजेरूच तो ताची पदवी आमी ओळखून ताची महिमा ह्या वेळार आमी गावया. मिसाळ तुमचे पासत पडयता दर एक आमच्या कुटुंबा पासत आमच्या कुटुंबांनी जेजू आमचो राय आमचो राजा म्हूण ओळखून घेवपाक. तशेंच हांव मागता एर्मिना फेर्नांडीस ही आमची भयण जिच्या उदारपणा पासत तिका तिच्या ह्या देण्या पासत वो आमकां स्टॅच्यू तिच्या कुटुंबान घडोवन दवरला बांदून दवरला. तिच्या आत्म्यांक आनी ताच्या गोडच्यांक जी मेल्यांत तांकां सगल्यांक सासूची सूख फावो करून ताचे पासत मागुया आनी जीव आसल्यांक भलायकी. तांची आयज आपलो वाडदीस मनयतात आपल्या लग्नाचो दीस तांचेर देवान आशिर्वाद घालचो. आनीक आमच्या गांवांत जरी पॉझिटीव केसीस आसात बेगीनूच ती बरी जावंक आनी सगल्यांक जेजून राखूंक ही पिळयेंतली आमचे पासत मागुया. प्रार्थुया. सर्वप्रभुदार आनी सासूंचे देवा आमच्या दोळ बापा तुझ्या मोगाच्या पुताक सर्वांचो राजा तुवें केलोय आनी ताचे वरवीं सगळीं रोसना सोपून एकवटा नवी करूंक
तुझी कोशी जाली. देखून पातकाच्या गुलामपणांतली सुटलोली सगळी रोसना तुझी सेवा चाकरी करूंक आनी निरंतरी तुका वाखाणूंक पाव म्हूण आमी प्रार्थिता. आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताचो करो देव तुझी सगळ्या पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता आनी राजभर चलयता सासूच्या सासना. इजेकेल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्पोर देव अशें सांगता, हांवूच म्हज्या हिंडाक राखतलो, आख्या हिंडाची सोद करतलो. चोळी मोळी शिपडलेल्या शेळ्यांक सोदतल्या गोवल्या भाशेन हांवूय म्हज्या शेळ्यांक सोदून काडटलो. दुवरेन आनी दाल काळोखाक लागून चोय चोय त्यो सांडून गेल्यात थंय थावन हांव तांकां सोडयतलो. हांवूच म्हज्या शेळ्यांक चोरयतलो आनी तांकां आड पडोश्यो करतलो. असो उलयता तो दोनी सर्वेस्पोर. सांडलोल्यांक हांव सोदतलो, दुखोलांचे गाय बांदतलो आनी ओसोक जाल्ल्या तिका गोट करतलो. मोठी आनी मजबूत आसा तिकाय राखतलो. हांव तांचो खरो गोवळी जातलो आनी तुजे म्हज्या हिंडा. असो उलयता तो दोनी सर्वेस्पोर. तुजे अशें जातले, शेळ्या आनी शेळ्या मदें, मेंढऱ्या आनी बोकड्या मदें हांव नीत करतलो. देवाचे उतोरे. देवाचे उपकार. आमचो जबाब गावन जातलो. म्हजो गवळी सर्वेस्पोर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. म्हजो गवळी सर्वेस्पोर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. कांयच म्हाका उणें जावंक ना. पांचवो चोर मेळटा थंयचो म्हाका दिता आड पडून. शीतळ वाट्या उदकाशी तो म्हाका वाटा कोयता. मोच्यानी मोची वागतो नव्या दिता पिकोटा. म्हजो गवळी सर्वेस्पोर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. आपल्या नांवा खातीर तो मीस मार्गान म्हाका चोरयता. सारक्या कोणाक तूं सांगल्या कसलोच हुस्को ना म्हाका. दांडो आनी कोके घेवन म्हजी शीन उबो आसा. म्हाका दीस रात सांबाळता राखून करून ती दिता. Mocia duszman Gospod poleta Ty to tata.
ताचे मुखार तूं म्हाका जेवूं वाटाय रुचीचें म्हज्या माथ्यार आनंदान दोमदोमीतेल वळोयता खुशालकाय मुरगोडटा म्हजो गासो पण वता म्हजो गासो गासो तुझी Orchid Gora Devacha Mocha Tikatsotaka Musagami Sudvisko Musagami Saraka बागेऊन पावलून कोरीतकरांक बरयल्लेले पयले चिटी वेले वाचप भावा भयणानो पूण खरेंच मरणाची न्हीद न्हिदल्यान ताचे प्रथम फळ कशें बापान क्रिस्ताक मेल्यांतलो पुनर्जीवन केला कित्याक एका मनशा वरवीं मरण आयलें तशेंच एका मनशा वरवीं मेल्यांचें पुनर्जीवनपणूय आयलें आनी जशी आदावा सोवे सगळीं मरतात तशीच क्रिस्ता सोवे सगळीं पुनर्जीवन जातली पूण सगळीं क्रमा प्रमाणे आपआपल्या जाग्यार पयलो प्रथम फळ कशें क्रिस्त मागीर क्रिस्त येतलो तेन्ना क्रिस्ताची ती सगळीं उपरांत सगळ्या परदानांचो अधिकाऱ्यांचो आनी पदव्यांचो भस्म करून तो आपले राज देवा बापाचे आधीन करतलो आनी तेन्ना सोकटाची संपादनी कित्याक आपल्या सगळ्या दुस्मानांक पांयां तोळा मस्ती पर्यंत ताणें राजवट चलोवंक जाय भस्म जावपाचो दुस्मान मोडलो निमाणो दुस्मान म्हणल्यार मन जेन्ना सगळ्यो वस्तू ताचे आधीन जातल्यो तेन्ना तोच पूत आपणाचे आधीन सगळे केला ताचे आधीन आपणाकूच करतलो हे परी देव सोकटा सर्वांचेर आपली पूर्ण पदवी चलयतलो देवाचे उतोरे देवाचे उडुपकार उद्गाराक उबी रावया सर्वेस्पो तुमचे सोवे हासो माते बापर म्हणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान जेसून आपल्या शिसांक म्हणले जेन्ना मनशाचो पूत सगळे आपल्या दुतांक घेवन वैभवान येतलो तेन्ना तो आपल्या वैभवाच्या शिंहासनार बसतलो आनी ताच्या मुखार सगळीं राष्ट्रां जमतलीं आनी जसो गोवली शेळ्यांक आनी बोकड्यांक कुशीन कुशीन दवरता तसो तोय तांकां कुशीन कुशीन दवरतलो शेळ्यांक आपल्या उजव्याक आनी बोकड्यांक आपल्या दाव्याक घालतलो तेन्ना राजो आपल्या उजव्याक आसल्याक म्हणटलो म्हज्या बापाचो आशिर्वाद घेतल्यान येयात संवसार रोसलेल्याक तुमी तुमचे खातीर तयार केला तें रायज तुमचें दायज करून घेयात
कित्याक हांव भुकेलो आनी तुमी म्हाका जेवण दिलें, हांव ताणेलो आनी तुमी म्हाका पिवंक दिलें, हांव वाटसर कसो आसलो आनी तुमी म्हाका बिराड दिलें, हांव विंगडो आसलो आनी तुमी म्हाका न्हेसूंक दिलें, पिळेंत आसलो आनी तुमी म्हजी खबर घेतली, बोणकुणीत आसलो आनी तुमी म्हाका भेट दिली. त्या वेळार बरी मनशां असो ताका जबाब करतलीं, सायबा, केन्ना म्हूण आमी तुका भुकेल्लो पळोवन जेवंक दिलें, ताणेल्लो पळोवन तुका पिवंक दिलें, केन्ना म्हूण तुका रस्त्यार पळोवन आमगेर बिराड दिलें, विंगडो पळोवन तुका न्हेसूंक दिलें, आनी तूं पिडेंत व बोणकुणीत आसतना केन्ना तुका भेट दिवंक गेल्या. आनी राजा तांकां जाप दिवन म्हणटलो, खरेंच हांव तुमकां सांगतां, म्हज्या ल्हानांतल्या ल्हान भावा भयणां मदल्या एकल्याक जें कितें तुमी केलें तें तुमी म्हाकाच केलें. मागीर आपल्या दाव्याक आसल्याक तो म्हणटलो, शिराप पडलेल्या न्हू सैतानाक आनी ताच्या दुतांक तयार केल्ल्या सासणाच्या उज्यांत म्हजी सोंशिल्ली कोसळून वचरात. कित्याक हांव भुकेलो पूण तुमी म्हाका जेवंक वाडलें ना, हांव ताणेलो पूण तुमी म्हाका पिवंक दिलें ना, वाटसर कसो आयलो पूण तुमी म्हाका बिराड दिलें ना, विंगडो जालो पूण तुमी म्हाका न्हेसूंक दिलें ना, पिळेंत आनी बोणकुणीत पडलो पूण तुमी म्हजी खबर मात घेतली ना. त्या वेळार ईन ताका जबाब करतली, सायबा, केन्ना म्हूण आमी तुका भुकेल्लो, ताणेलो, वाटसर व विंगडो जाल्लो, पिळेंत वो बोणकुणीत पडलेलो पळोवन तुजी चाकरी करूंक ना. तेन्ना तो ताका जाप दिवन म्हणटलो, खरेंच हांव तुमकां सांगतां, ह्या ल्हानांतल्या ल्हानां मदल्या एकल्याक जें तुमी करूंक ना तें तुमी म्हाकाय बी करूंक ना. आनी सासणाची कास बगूंक आनी बरी मनशां सासणाचें जिवीत बगूंक वेतलीं. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तो महान हे. Organizuka Krista. मोगल बाबनिडो, नापोलियन बोनापार्त हो जावन आसलो एक झुजारी आनी ताचें मन आशिल्लें आख्खो संवसाराची सगळीं राष्ट्रां आपली करपाक, टू कंट्रोल द होल वर्ल्ड. आनी तुमी जाणात, मनशाची चिंतना आनी देवाची चिंतना एक न्हय. जे मनीस चिंता ते केन्नाच जर तो देवाचे कुशे प्रमाणे जायना जाल्यार जायना. तशेंच ह्या नापोलियना सगळें जालें. निमाणे कुडीन जेन्ना ताका झुजांत हार मारची पडली, ताका हे भाशेन बोणकुळींत घातलो आनीक जुंयार एका ताका घातलो, एल्बा म्हणटात ते स्वातीर. आनी ह्या जुंयार तो निमाणे आपले दीस सारतालो आनी आपल्या जिविताचे नियाळटा. कितली झुजां हांव झुजलो, कितली नांव हांवें मेळयलें, कितले म्हजे लागीं सोलदार आसले, पूण आयज कोण ना. सगल्यांनी म्हाका सोडला. आय एम अबॅन्डन्ड. हांव ह्या जुंयार म्हाका मरूंक सोडला. पूण पळयात जेजूच्या जिविताचेर, ताच्याय बी जिवितांत ताकाय बी जायतो लोक ताच्या फाटल्यान येतालो, जायतो. ताकाय बी हे भाशेन मारलो, खुर्सार मारलो, पूण आयज पासून ताका लोकांक सोडूंक ना. आयज ताचें राज वाडत आसा. ओदीक ओदीक ताका पाटलावदार वाडत आसात, जायत आसात. ओय मोगल बाबंडो, हें सत जें नापोलियनान नियाळ्ळें तें सत आयज आमी नियाळटा. कसलें सत? की जेजू राजा सगळ्या संवसाराचो आनी ताचें राज केन्नाच सोंपचें ना. तुमकां खबर आसल्यार दिसना, जेजूच्या मरणा उपरांत ह्या पयल्या क्रिस्तांवांक नाच करूंक तांची उजवण आशिल्ली ह्या जुदेवांची. आनी भाशेन तांकां कितले त्रास करताले, पिडापीड दिताले ताका शिवाच्या तोंडांत घालताले खावपाक. पूण ह्या मनशांनी जेजूचेर आपलो भाबार दवरलो आनीक रोगत पासून दिलें. आनी आयज आमची पवित्र सभा आसा जिवी, कित्याक ह्या मनशांच्या रोगताच्या थेंब्याक लागून. बागेन तेर्तुलान अशें म्हणटा, द ब्लड ऑफ द मार्टर्स इज द सीड ऑफ द चर्च. तांच्या रोगताक लागून आयज मुगल बाबून आमची पवित्र सभा इतली वाडटा. आनीक जरी तर तुमी
संवसाराच्या राजांचेर दिश्ट काडटा. इफ यू सी द रुलर्स, स्पेशली दोस हू वर व्हेरी डॉमिनेटिंग, टुडे दे आर नोवेअर. If you just have a look on the life of Hitler, Adolf Hitler, तुमी जाणात ताचें मन आशिल्लें टू गेट अ प्युअर ब्रीड, आनी जे कोण मातशे खाला आसात, दोस डोंट बिलोंग टू द बिलोंग टू द प्युअर रेस, ही वूड जस्ट एलिमिनेट देम. आनी हे ज्यूज आमी जाणा ताका कशे भाशेन ताणें मारले, मिलियन्स ऑफ ज्यूज. बट यू नो हाव ही डायड. निमाणे कुडीन आपलेच तकलेचेर मोगल बाबून फार सोडून तो मेलो. सदाम हुसेन, तुमी जाणात कितलो लोक बो करून ताचोच इराकाचो लोक ताका राजा कशें, ताका देव कशें मानताले. पूण जेन्ना इतलें वायट ताणें केलें लोकांचेर आनी ताका हे भाशेन दवरपाक ताचे फाटीक लागले, तो एका दोळींत मेळ्ळो सारको उंदीर आसा ते भाशेन. And at the end he was hanged. So if you see the rulers of this world, those who are especially very autocratic or dominating, they had a very terrible end. And today no one remembers them. Even if they remember, they have very bitter memories of these rulers. पण आमी जाणो जेजूय बी, जेजूच्या फाटल्यान जेन्ना जेजू हे संवसारान आसलो, जायतो लोक. आनी Jesus also had a very tragic end. ताका ही भाशेन खुर्सार मारलो आसतना सगळ्या लोकां उजेर विंगडो, कसले क्वेश्चनचें मरण. But when we recall the life of Jesus, we don't have any bitter memories. In fact, we are drawn to him more and more every day. आमी जेन्ना ताचें जिवीत नियाळटाव, ताचे उजवाड वाचता तेन्ना आसतना अदिकूच आमी आमचे भितर ही शांती उत्पन्न जाता, कुशळकाय, शांती हे भाशेन गोठाय आमकां मेळटा ताच्या जिविताचेर नदर मारल्यार. तो कितें दाखयता आसतना की जेजूचें राज जावन आसा सासणाचें राज. आनी तुमकां खबर आसत, इवन दीस व्हायरस that has been created, it is created in the mind, with the mind just to control the world. आख्खो संवसार आपल्याच्या ताब्यांत करपाक म्हळ्यार बाबून ह्या मनशाचें मन. बट केन्नाच जावचें ना म्हळ्यार बाबून. कित्याक मनशाक देवान दवरला आनी देवाचें सोयम मनशा भितर आसा. आनी हें सोयम जेन्ना होच मनीस देवाचेर भाशेन आड वेता तेन्ना देवाच्या हुकुमाचेर देव म्हळ्यार बाबून ह्या मनशाक जरूर खास लायतलो. तर आयज जेन्ना हे आमच्या सुम्या जेजूच्या सगळ्या स्वर्गा आनी संवसाराच्या राजाची आमी परब करता, कितें आमकां कळयता की दिसपट्टी म्हणजे आमचें जिवीतभर म्हळ्यार आमी जेजूचें रायपण ओळखूंक फावो. आनी आयज आमच्या गांवांत ही संवय आसा, ह्या दिसाक आमी हे आमच्या ताच्या जेजूच्या स्टॅच्युआसोशी येवन हे मिसान वांटो घेवपाची. एक भाशेन कुणा म्हळ्यार बाबून दिस इज मे बी अ सिंबल वी आर शोईंग टू जीसस, अ सायन दॅट वी बिलोंग टू यू एंड यू आर आवर किंग. तूं आमचो राजा आनी आमी जावन आसा तुजी परजा. आनी आयज म्हळ्यार तुमी जाणा जेजूचें राज आजून पासून आसा जिवें. इट हॅज नॉट डायड. देर वर सो मेनी अटेम्प्ट्स टू जस्ट एलिमिनेट द kingship of the reign of Jesus, but they never have succeeded. तीन वस्तू तीन मूल्यां, मुख्य मूल्यां ताच्या राजाची हांव तुमचे मुखार दवरतां. पयले सुवातेर ताचें आयज जालें आसतना सेवेचें. Jesus, the reign of the kingship is of service. जेजून आपुणूच खुद ही सेवा करून दाखयली. निमाणे कडेन जेवणार आसतना कितें केलें जेजून? शिसांचे पांय धुतले. आनी ताणें म्हणलें, जरी तर तुमकां ह्या संवसारांत व्हड जावंक जाय, दुसऱ्यांची सेवा करपाक जाय. तुमी चाकोर जावचे आनी असलेच तुमी चाकोर जाल्यार तुमी देवा मुखार व्हड जातले. न्हू,
सेवा घेवपाक इट इज इझी टू रिसीव सर्वीस बट नॉट टू गिव. इट इज टू गिव सर्वीस इज व्हेरी डिफिकल्ट. कितली एग्जाम्पल आसात सर आमकां. जेन्ना आमची गोडची बरी ना जातात बरी आसता तेन्ना आमी सगळे तांच्या कडल्यान घेता, तांचे भांगर तांचे सगळे. बट वेन दे आर सिक, वेन दे आर ओल्ड, वेन दे कॅनॉट स्टँड ऑन देअर ओन, आमकां ती जोड जातात. आमकां ताची सेवा करपाक जोड जाता. आनी हेका लागून आमी तांकां गोडी आजिलान घालता, तांकां किणटा, तांचो हे भाशेन तांकां त्रास दिता, दुमाळो दिता, बिकॉज दे आर बर्डन टू अस. आमचेच भुरगोशीन हांव पळयतालो आसतना जेन्ना आमी उलो मारलो वॉलंटियर्स जावपाक हांगासर, पयले जायते जाण आयले पूण आतां कितले जाण येतात, भोव थोडे. आनी बेश्टे निबान दितात एक्सक्युजीस. आमकां टायम ना, आमकां एग्जामी आसात, आमकां क्लासीस आसात. काल पासून मुगल बाबूंनो हांगासर साफ करपाक पॅरिश कावन्सील मेंबरां लागीं मागलें. कितलीं आयलीं, भोव थोडी आयलीं. तो सेवा दिवपाक मुगल बाबू, इट इज व्हेरी डिफिकल्ट टू गिव आवर सर्वीस, बट टू रिसीव दीस सर्वीस फ्रॉम अदर्स इट्स व्हेरी इझी. आनी ह्या दिसांनी आमकां संवय जाल्या, जेन्ना आमी लॉकडावनान आसतना आमी सगळे ऑर्डर करता. एवरीथींग वी ऑर्डर ऑनलायन. तुका कितें जेवण जाय ऑर्डर कर, रोखडेंच पावलें तुज्या घरा. एवरीथींग एट आवर डोर स्टेप. पूण जेजू म्हणटा आयज तुका जरी तूं राजा जावंक जाय, इफ यू वॉन्ट टू बी अ किंग इन माय किंगडम, यू हॅव टू सर्व. यू हॅव टू गो आउट टू सर्व अदर्स. आनी जेजून आपल्या जिवितांत दाखयलें. दुसरो गुण मुगळ बाबूंनो जेजूच्या राजाचो जावन आसा ह्युमिलिटी, ल्हानविकाय. आनी आयज आमी जाणां चडशीं आमचीं केस्तांवां, चडशीं आमचीं झुजां कित्याक लागून? बिकॉज वी वॉन्ट टू शो आवर इगो. आमचें जें कितें भितर गर्व आसा तें आमकां दाखोवंक जाय. आनी हाका लागून इट इज व्हेरी डिफिकल्ट फॉर अस टू हंबल आवरसेल्फ. कोण एकलो म्हणटालो ह्युमिलिटी इज द क्वीन ऑफ ऑल दी अदर वर्च्यूज, वेर ऑल दी अदर वर्च्यूज गो, वेर एज प्रायड इज द किंग ऑफ ऑल द वायसीस. तुका जरी तर ल्हानविकाय आसा आनीक जायते तुका सुगूण मेळटले, पूण तुका गर्व आसा आनीक जायते अवगूण मेळटले तुका. तर आमच्या जिवितांत ही ल्हानविकाय आपणावया, जे भाशेन जेजून खूद आपल्या जिवितांत केली. देव आसून तो जालो मनीस गोरवाच्या गोठ्यान जल्मलो, कुसार मेलो, विंगडो, आनी हीच ल्हानविकायेन जिवन ताणें आमकां जोड एकल्याक हे सुर्गीचें राज दवरलां. आनी तिसरें मूल्य जावन आसा बोगसणें, फॉरगिवनेस. आमी जाणां हें बोगसणें दिवपाक आनी बोगसणें घेवपाक इट इज ऑल्सो डिफिकल्ट. कित्याक आमी जाणां जायते फावटी म्हजो गुन्यांव नासतना जेन्ना म्हाका दुखयता दुसरो, आय फायंड डिफिकल्ट टू फॉरगिव, बिकॉज इट इज नॉट माय फॉल्ट. पूण जेजून खूद खुर्सार रावन म्हणलां, सायबा ताका बोगूस, ते कित्याक कोता तें नकळत. तर आयज जरी तर हांव जेजू म्हजो राजा म्हणटा, हें ताचें तत्व, बोगसणेचें तत्व हांवें म्हज्या जिवितांत जिवंक जाय. आनी हे सगळीं मुगळ बाबून तत्वां फकत एकूच तत्वाचेर दवरलेली आसात. दे आर बेस्ड ऑन जस्ट वन थिंग, लव, मोग. आनी हाच्या दुसऱ्या वाचपान मुगळ तिसऱ्या वाचपान तुमी आयकलां, सगळ्याची आमची जोटी जातली बेस्ड ऑन दीस वन प्रिंसिपल ऑफ लव. जरी तर हे मोगान तुवें करूंक ना, कितेंय मोगान तुवें दुसऱ्यांक भिक्षा घालूंक ना, मोगान तुवें दुसऱ्यांक बॅट करूंक ना, तुवें पिवंक दिलें ना, वो तुका तुवें न्हेसूंक दिलें ना, तुवें दुसऱ्यांची खबर घेतली ना मोगान, पूण तुज्याच फायद्याक केलें. निमाणे कडेन जेजू आमकां हे भाशेन कुशीन दवरतलो. बोकड्यांक आनीक शेळ्यांक जे भाशेन म्हणलां. कित्याक म्हणटा जेजू, ऑल ऑफ अस वील बी जज्ड ऑन लव एट द एंड ऑफ आवर लायफ. तर आयज ताचें राज आमच्या जिवितान ओळखून घेवया. आनीक जेजू म्हजो राजा, ताच्या राजाची तत्वां हांव जियेतलो. आनी भाशेन
स्वर्गार हांव ताच्या बरोबर एका आसतलो, तर हेंच ताचें रायपण आमच्या जिवितांत दिसान दीस ओळखूंक ताची मजत आमकां हे मिसांत मागुया अशें आसा. सगळ्यो बी रावया. हे वेळार देव आमचे लागीं उलयला आपल्या उतरांतल्यान आमचो जबाब कसो आमचो भावार्थ जावन सगळीं सतमंतां म्हणया. सतमंतां देवाक, सर्वपवित्र बापाक, सर्गार आनी पृथ्वीचेर आसतनाक आनी जेजू क्रिस्ताक एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक, तो पवित्रात्म्या गोरबी गौ समलो, आंकवा मयतान जल्मलो, पोंस पिलाता कालतणी कोर्स सोंसलें, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपलो, तो मेल्ल्या मदीं गेलो, तिसऱ्या दिसा मनांतलो जिवन जालो, स्वर्गात चडलो, सर्व पवित्र देवा बाबा जेजूक बसला, तूं तांची जिव्या आनी मलांची मुनसिपी करून घेतलो, सतमंतां पवित्र आत्म्यांक, कातरीक पवित्र सभे, बोक्साचे अधिकार, पातकांचे बोक्षणे, कुळेची जेवणपण, सासणेचे जिवीत. आमीन. हे वेळार आमची गोज आमची मागणी देवा मुखार आमी बारुया. हांव तांचो खरो गवळी जातलो. पवित्र सोबेच्या फुडारांनी देवाच्या नांवान आनी ताच्या जाग्यार शेलयांचे गवळी म्हूण वळखून देवाच्याच मोना प्रमाणे ताच्या शेलयांचो सांबाळ करूंक आनी वखदां भायर तांकां बरो चोरव दिवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. शेलयां आनी शेलयां मदें, मेंढऱ्या आनी बोकड्यां मदें हांव नीत करतलो. राजकारबार चलयतल्यांनी निती स्वताची तागडी आपणाक जाय तशी हालयना जावंक, पूण देवान ताच्या हातान दिल्लो कारबार देवाचेच मांडावळी प्रमाणे स्वतान नितीन आनी प्रमाणीकपणान तांणी चलोवंक तांकां बापाची कृपा मागुया. उपरांत सगळ्या प्रधानाचो, अधिकाऱ्यांचो आनी पदव्यांचो भस्म करून तो आपलें राज देवा बापाचे आधीन करतलो. जेजून जोडलोल्या जैताचेर नदर दवरून आनी ताच्याच बलादीक आदारान आमचे भितर संवसारी आनी सर्गींच्या राजाच्या तत्वां मदें जातोल्या झुजांत आमी सर्गींच्या राजाची तत्वां सदांच उंच दवरूंक आनी जैताचो मुकुट जोडूंक आमकां बापाचो आदार मागुया. म्हज्या बापाचो आशिर्वाद घेतोल्यानो येयात, संवसार रचलोल्याक तुमचे खातीर तयार केल्लें राज तुमचें दायज करून घेयात. बुकेक, तानेक, पिडेक, विंगलेपणाक, नेनारपणाक, एकसूरपणाक, निराशीपणाक आनी हेर वायटांक सांपडलेल्या सोवें क्रिस्त रायाच्या दयाल सेवेची आमी रुपकारां जावंक आनी अशें सोर वायटाचेर जैतिवंत जाल्ल्या जेजूच्या दयालपणाचो सुवाद ती बगूंक पावूं म्हूण बापा लागीं मागुया. ह्या मिसाची मांडावळ करतात गवलीक फिरगो सोबेचे वांगडी. जेजू क्रिस्त राय हाच्या जिविताची तत्वां तांणी आपल्या जिवितांत पयलीं जियोंक, तशेंच हीच तत्वां जियोंक तांणी समुदायाच्या वांगड्यांक आदार करूंक
तांकां देवाची मोजत मागुया. बोगळ बापाची मागणी आमी बल्ल्यान ताचे आशिर्वाद घाल तुका तावे आमचे कळसो आमचे मन तुझे जाणवायन आनी बरेपण आनी बरें ते आमकां फावो कर आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. Amen. अशोभामध्ये आमचे बलिदान सोड पवित्र देवा बापाक मानता तसली सामूल मागान हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमे आमच्या लाखे पवित्र सभेच्या गावात सर्वस्वर मान घेऊ. सर्वेस्पर आमचे द्वार बापा पातकाचे बोक्षणी जोडून सगळ्या मनशाक तुझे वेंगीन आडूंक तुझ्या पुताक ह्या संवसारान आमची बोली जावच्याक तुवें धाडलोय ती बोली आतां तुका भेटयता आनी तोच तुजो पूत समेस्त राष्ट्रांक मोगान आनी शांतीन एकवटा म्हूण आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सभे हासूं तुमचे सवे आसूं आमची काहळ जावं बहारूया आमी ती सर्वेस्वराताय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया वरशे आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पवित्र राष्ट्राचे देवा सब काडी आनी सब थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुवें तुज्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताक आनंदाच्या तेलान माखून केलोय सासनाक यादनीक आमचो आनी एकलोच राय सर रोसणेचो शांतीचो तो निर्मळ बोली कुर्सार ताणें तुका आपणाचीच पेटोवणी केली आनी अशे मनशा कुळाची सोरवण संपाडली सगळ्यो रोसणीक आपल्या अधिकारा खाल हाडून एक साहसीक आनी सर्वीक राज तुजे मोहिमेक ताणें ओपून दिले राज स्वताचे आनी जिविताचे राजनितीचे मोगाचे आनी सवस्कायचे देखून आतां निरुतां बरोबर आनी सगळीच्या सौल दरबारा सांगाती तुजी मोहिमेची किर्तन निरंतरी आमी गायता. So
स्वराची नावी येता आकाशो स्वराची नावी येता आकाशो बापा करोसून पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची चोर तुझ्या पवित्र आत्म्यान गाडून इंजणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कशेन कोश बरोवन सोसूंक गोंयच्या आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें वो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच परेन जेवण जातोच आनी काच घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिलें म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियात ही म्हजी रोगताची काल्ज नवे आनी सासणीक करडाचें रगत पातकांचे बसुणे मेलच्या तुमचे पासत आनी सोमेस मुंचे पासत तें बारवतलें हें म्हज्या उगडासा करात बाबार्दाचो गोट पर गोट रुया Sonacia tudzie malowami samolota Idzie po nocy łoparami polota Udziałem łakami odwrota बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी अजिबाताचो उंडो आनी सरमणीची काल तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्यार देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड रगत शेवतले आमी सोमेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा की बी तुमचेर विस्तारली तुजे पवित्र सभेचे उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा फिलीप तेरे आमचे गोरी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्ग बरोबर तिका प्रती मोगान वाडय पुर्वजीवनपणाचो बरवास दर मेल्यान ते आमच्या बाबा मदींची काकूत कर तांकां तुजे सकोदी मेळ्ळ्या सोमेस्तांक तुजे पयसोडीत तुका मोडी पडूंक फावो कर हांगा एकटे तरी आमच्या सगळ्या बाबांचे आशिर्वाद घाल तांची दया कर म्हूण आमी मागता अशें हांकां मर देवाची माये सांगाती तिचे पती बागेन जुसे बागेन दोन मृतान सर्व काडे तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासरी सुखान आमकां बांटो दी ताचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर बलवेदार बापा सर्वबंधन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनान जेजूचें राज म्हज्या जिवितांत येवंक ताचें तत्व हांव दिसपट्टीन जिवंक जाय तरीच तत्वां हांव जिवंक आनी एका दिसाक जेजूच्या रायपणांत हांव आसूंक देवाची मसूत आमकां आमचे बापा म्हणटना मागुया आमचे बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्या मोक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तळ्यान पडूं दिवं नाका पूण वाड्यांतली आमकां निवार सर्वेस्पर असो वाड्यांतली आमकां निवार दया करून जिवितांत सोबस के आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आमच्या सुरबुणारा देव क्रिस्ताचें आमी बरभाशेन नोतेक तावन तर आमकां तुज्या काकलो तीन सर पातकांनी सुटय आनी सर वखदांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना सुनिया जेव क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांची न्हय पूण तुजे पवित्र शुभेच्छा बाळाचे दिसकाल आनी तुजे कशेंय पळोवन तिका शांती दिवन तूंच तिका एकपणान सांबाळ जो जियेत आनी राजभर चलयता सासनाच्या सासनाक आमेन सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं तुमची सवे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दियात देवाचे शेले संसाराचे पोटातले आमची वागूत कर आमची वागूत कर देवाचे शेले
संसाराची भोग तुमी आमची काकूत कोण आमची काकूत कोण देवाचे शिले संसाराचे पाप कातले आमकां शांती दे आमकां शांती दे सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी करून रगतां शेंगातां ती म्हजेर जोडटी आनी कास्ताणेर आसा पंडूच्या काकुतीर म्हजी आत्म्या तशेंच कुडीक भलायकी आनी कोत दिवं. ओ जन आसा जीव जेजू म्हजो राजा ताच्या राजाची तत्वां दिसपटी म्हज्या जिवितांत जिवंक तो म्हाका आयज उलो करता. तशें जेवणां तुमी सगल्यांक आसा एकल्यान ती सुभागी सुमिया तुवें म्हजी बरी म्हाका फावना पूण तुज्या व्यासस्थान म्हाका भलायकी दिली. कुमन्याची मांडा बोळले भाशेन जातली. तुमी आसा थंयसरूच उबी रावची. आमी तुमच्या म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सोगता परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे भोव अमोलीक वास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या पोडी हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोडशिल्लो कोडसोरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. कोविड-19 पिडा सोंसतल्यांक आमचो सांगात दिवंक मागणें. दयाल देवा सगळे रचनेक तूं तुजो मोग दाखयताय. संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडलेल्या खातीर आमचे मागणें दोयेन आयकून घे. ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नपयत कोर. ही पिडा जाल्ल्यांक पेकोवनी पिडेक सांपडलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबाक फावो ती गोटाय दी. सोडपूस कोत्तल्या वयसांक हे पिडे आड झुजूंक बेगीनूच वासीन सोदून काडून तांच्या मनान घाल. पोरचे खातीर फावो तसलीं पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्यां पासत आमी मागता. हे मागणें आमी कोत्ता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. Los
आमचे कर्जे तुका देता तुझे काळजा खातीर इतलेंच तुजे लागीं म्हाका आमचे कर्जे तुका देता तुझे काळजा खातीर इतलेंच तुजे लागीं म्हाका
उबी रावया. प्रार्थया. सर्वेस्पर आमचे बापा सोमी जेजू क्रिस्त सोगता सर्वांचो राजा म्हूण आमी वळखता आनी ताची आज्ञा पाळूंक आमकां अभिमान भोगता. ताच्या दोबाजेक पोरबे दिसा अमर जिविताचें जेवण कण आमी घेतलां. तेंच जिवीत सासणीक वैभवान सर्गी ताच्या राज्यांत आमकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. बसी बसयात. सगळ्यांक तुमकां एक कुशाल बरीत क्रिस्तरायाची परब हांव दिता. हॅपी फिस्ट टू यू. देवान जेजून आमच्या सगळ्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालूंक हांव मागतां तुमचे पासत. काजराची चिटी देवाची कृपेन आनी पवित्रसभेच्या कायद्या प्रमाणे काजार जाता. जॅस्लीन फिलोमेन कोरिया, आंकवार्दू आंतोनियो मारियानो पास्कॉल कोरिया आनी फेलिसिदाद आनाहिप रोजारियो वोलवाडो वेस्ट. आनीक न्हवऱ्याचें नांव नील राहुल न्यूनेस आंकवारपूत, तेवतोनियो न्यूनेस आनी मारिना सुजेत पुलकेरिया न्यूनेस पोरबोरी येवन आसा पयली चीट. काजार जाता एशलिन झेवियर कार्दोज आंकवारपूत, नासिसो कार्दोज आनी एलिस तेतुलियाना सिक्युरा रावता आल्तो सावले पोरबोरी. आल्तो सावले आमचे पिलेन. आनी गोखलेचें नांव त्रिशाला बुथिया ई कार्दोज, जाल्या गँगटॉक सिक्कीम पूण रावता आल्तो सावले पिलेन. आंकवारदू ताशी नागमेल बुथिया आनी चित्रा बुथिया ही जावन आसा पयली चीट. काजार जाता ग्रेडल रोझेन अब्रिव मारा फोर, आंकवारदू लेड ग्रेगोरियो झेबेलिनो अब्रिव आनी रोजी प्युरिफिकासांव अब्रिव. न्हवऱ्याचें नांव आगोस्तिनो शेल्टन पेरेरा, जाला कांदोली रावता आगसाईम. आनी आंकवारपूत थॉमस पेरेरा आनी कार्मिन पेरेरा हांचो ही जावन आसा पयली चीट. तेच भशेन काजार जाता गायल्स बाल्बिनो लोबो, जाला कांदोली रावता आल्त पोरबोरी पिलेन. आंकवारपूत पियर लोबो आनी वेन्सेला लोबो हांचो. तशेंच उगलेचें नांव ट्रेसी पिंटो, गांवान कालांगूटचें. आंकवारदू लुईस पिंटो आनी फिलोमेना पिंटो. ह्या काजारांक कसली आडखळ आसता तुमकां सगल्यांक सांगूंक कायदो आसा. आनी मागुया तांणी एक बरो क्रिस्ती गरोबो जोडूंक. हांव देवाक दिनवासतां कित्याक देवाचेच कृपेन आमकां आयचो दीस फावो जालो आनीक ही सगळी बरे भाशेन मांडावळ केल्या देखून तुमकां दिनवासतां. बो करून ह्याचे मिसाचे मांडावळ केल्या पॅरिश कावन्सील काल तुमी आयले हांगासर क्लीन केले. आनीक तशेंच आमचे वॉलंटियर्सूय बी आयले हो ग्रावंड मार्क करपाक आनीक साफ करपाक. आनीक कांय यूथ आयले सांजे कदेलां घालपाक. तर तुमकां सगल्यांक हांव दिनवासतां. तशेंच फोर्सू आमचो सदांचो सावंड आमकां घालता. तशेंच पियेदाद आनीक रोजी आनी दुसरी ताका आदार केला. ताका हे ऑल्टर डेकोरेशन आनी ऑल्टर मांडपाक आनी सगळी वस्तू हाडपाक ताकाय बी हांव थँक्यू म्हणटा. तशेंच स्क्वेराक आनी आमचे मिडिया आसा मास कम्युनिकेशन ताकाय बी. कशें न्हू कांय तुमकां वस्तू सांगता कित्याक तुमी आयज सगळीं आसात आनी एकूच मीस आसा हाका लागून वत हें एक्चुली बरें आमकां विटामिनीक. तर इल्लोसो उगत रावात वतांत. तुमी पळयलां आसतलें बिशोपान आमचे लागीं मागलां ह्या वर्साक आमचो क्रिसमस फामिलीन जावपाक. आनी हाका लागून आमी एक प्लॅनर काडटले. हांव तुमकां मेळटलो तो ह्या सुमनाक. ह्या प्लॅनराचेर कशे भाशेन आमी फामिलींत तरेतरेची वस्तू करूंक जातात. आमच्याच आत्मीकपणाक हाका लागून तरेतरेची वस्तू आमी मांडून हाडल्यात. ह्या तुमकां कळटलें. पयली वस्त म्हणटा ती मीस आसतलें कॉपेलांनी दर आयताराचें 30 तारखेर दर सोमाराचें मंडे एट 5 o'clock देर वील बी मास. आनी ती मीस कोणाक 65 आनी एबाव आसा तांकां
कित्याक तांकां घोडी येवपाक जावचें ना हाका लागून 30 तारखेर कोल्लाई, 7 तारखेर बोलबाडो, 14 मोयकावाडो, 21 तारखेर मार्रा. तर ह्या 4 सोमाराक आमी मीस करतले. हांव पयले कुमसार जाणट्यांक 4 वरांचे कुमसार, मागीर मीस 5. तर हे मिसाक एबाव 65 जी आसात ती येवची. हे भाशेन आमी क्रिसमसाक बरे भाशेन आमी तयार जावची. तशेंच आतां मांडेचे हांगासर इगोजीन हाचे उपरांत मीस आसतले आमचे सांजेचे. आनी मीस फकत 65 आसा तांकां एबाव, आनी मीस जातले शॉर्ट मीस. तर जी कोण 65 आनी एबाव आसात तांणी हे मिसाक घेवचे मांडेचे 5:30 वरांचेर आमचे फिगोशन जातले. म्हणजे इन मे बी इन आफ्टर क्रिसमस इन जानेवारी ऑनवर्ड्स. हांव मागतलो आसा तुमच्या घरांनी एक धाकटुलें बॉक्स दवरूंक क्रिसमसाक. आनी बॉक्सान कितें तुमी सॅक्रिफायस करतात तें घालचें. कित्याक 20 तारखेर डिसेंबराचे निमाणो दीस आसा. तुमकां कितें दान दिवंक जाय गरिबांक तें दिवचें. कित्याक क्रिसमसाक तांकां कितेंय खर्च जाता, जावं तेल वा जावं साकर जावं दुसरे पयशे पासून आमी आमच्याच गांवांत जे कोण गरीब आसात तांकां दितले. आनी फाटीं आमी मायग्रंट्सांक कितें वांटलोलें. तर ह्या वर्साकूय बी हें आमचे मतींत आसा कितें दिवपाक. देखून क्रिसमसा आदीं तुमी हे बॉक्सान कितें घालतात तें हाडून दिवचें. तुमच्या हांगासर दिवचें, नाजाल्यार समुदायाच्या लिडरां लागीं. पंचायतीन कोडीत करूंक लागला की 27 तारखेर 3:30 वरांचेर तांचो एक प्रोग्राम आसा, आत्मनिर्भर भारत संपूर्ण गोवा. हो प्रोग्राम जावन आसा बो करून आमच्याच पांयांचेर उबे रावपाक. म्हणजे तरेतरेचे स्किम्स आसात गोवोरमेंटाच्यो, त्यो आमकां अदीक म्हायती दितले. एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट आनी एनिमल हजबंड्री डिपार्टमेंट, सोशल वेलफेअर, आर्ट एंड कल्चर, रुरल डेव्हलपमेंट, हे सगळे ऑफिशियल्स हांगासर येतले. आमचे पंचायतीन आमकां स्किम्स आसात त्यो एक्सप्लेन करतले. 27 तारखेर 3:30 वरांचेर तुमी येवची. हांव जे भाशेन म्हणटालो वॉलंटियर्स आसात थोडे जातात. तर कोणाक वॉलंटियर जावपाची खोशी आसा बो करून तुमी जाणात 2 मीस जाल्या उपरांत आमी क्लीन करता. आमची इगोज क्लीन करतात, मॉप करतात, सानी मारतात, सॅनिटायज करतात. तर मातशें लोकांची गरज पडटा. एक फावटी कोयराचेच कोयर जावं आमचे शुटींग काडटात व्हिडिओ, तेच तांकां करचे पडटा. चडशे फावटी कोण माग केला ते येनात. तर कोणाक खोशी आसा वॉलंटियर जावपाची नांवां दिवची, ही जावन आसा एक बरी कोन्नी. आनीक आमी फुडल्या म्हयन्यांत आमी फुडल्या आयताराक गुगल फॉर्म्स दितले. हांव तुमकां लिंक धाडटलें. फॉर्माचेर तुमी तुमचें नांव बरोवचें मिसाक येवंक जाय जाल्यार. तर तुमकां सगळ्यांक गमतलें कितले नंबर आसा आनी कितले पासून आमी येवंक जाता तें. उबी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सुबदा देव बाप, पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. बसून येस क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडुपकार. Jesu amchalaya, Jesu amchalaya, Jesu amchalaya, Jesu amchalaya, Amiyatazala, Subhinazala. Jesu amchalaya, Jesu amchalaya, Jesu amchalaya, Jesu amchalaya, Jesu amchalaya. Injil
तो जमा करू